मिटींग घेतली की खंय तरी आमकां दोनी वटच्यान सामंजस्यपणान ही भुमिका काडपाक जाय. विशय असो आसा की आमच्या कांय भागां भितर उदक पिवपाचें मेळना आनी ह्या उदकाची अवेलेबिलिटी खंयच्यान आसा तर हांगा ह्या जो आतां निवडलेलो आसा स्पॉट आसा तातूंतल्यान उदक ड्रॉ करपाचें. तांचे लोकांचे आमचे आंदोलन करता पळय न्ही तांची भुमिका अशी आशिल्ली की हांगा जर बराज घाली बंदारा घालो जाल्यार उदकाचो लेवल वाडटलो, आमच्या घरा पर्यंत पावतले, देवूळ बुडटलें आनी खंय शेती भाती हातून बुडटली. आयज तातूंत भितर एक समीट जालो कितें, आमी वो बंदारा घालना थी आतां आसा तोच उदकाचो लेवल मेंटेन जातलो. आसा त्या उदकान भितर एक पंप घालतले, जॅकवेल म्हणटा ते टॅक्नॉलॉजीन, ते हातूंतल्यान उदक ड्रॉ करतले आनी ते मागीर व्हरतले. उदकाचो फ्लो एक इंचूय वाडचो ना, कारण तातूंत भितर कांय ना, हें जालें जर जाय जाल्यार ड्रॉ करता तातूंतल्यान, आडावन करना. सो हे प्रोजेक्टान भितर तांकां विरोध आसपाक जायना अशें मुख्यमंत्र्यान तांचे मुखार मांडलें. सो आतां तांणी म्हणलेलें आसा की आमी परत एक फावटी वचून हें करतात की जर हांगा बुडना आनी कोणाक कसलो त्रास जायना, कोणाचेंच घर बुडना आनीक 1 फूट पसून उदक ह्या हातूंतल्यान बंदारा ना. प्रोजेक्टान भितर कितें आशिल्लें, एक बंदारा आशिल्लो, दोनी वटच्यान रिटेनिंग वॉल आशिल्ल्यो की गांवां भितर तें उदक पावपा जायना म्हणून तें वयर काडपाचें. तांचें हें आशिल्लें की रिटेनिंग वॉल आसा त्यो तुमी थोड्योश्यो बांदतले, ताजे वयरय उदक येवपाक शकता, तेन्ना कितें जातलें. आनी आमकां रिटेनिंग वॉल नाका म्हणलें. बरें, रिटेनिंग वॉल नाका म्हणलें, तें काडलें. बंदारा नाका, बराज नाका, तेंय काडलें. उदकाचो लेवल वाडचो ना, आसा त्या उदकाकच भितर जितको पंप डीप जाता जॅकवेलांतल्यान तितकें उदक ड्रॉ करतले आनी तें हातून करतले. ही एक रास्त भुमिका तांचे मुखार दवरली आसा. सो ताणें म्हणलां की आमी परत एक फावटी ताजेर विचार करतले आनी परत येतले. पंप म्हणून लागलो, कोणाक उदक हें उदक आसा, रिक्वायरमेंट आसा, एक थोडीशी सावर्डे आतां आमचे हें आसा न्ही WRD मिनिस्टरान तांणी एसेसमेंट केल्लो आसा की तांकां 5 MLD सावर्डे पंचायतीक 5 MLD तांकां हाजे इरिगेशना खातीर 10 MLD जालो आनी एक 20 MLD ड्रॉ करून तो शिरोडा आनी पंचवाडी त्या सायडीच्यान व्हरपाचो, अशें प्रोजेक्ट आसा. ओके. आनी आज तांचो 44th डे आशिल्लो जो एज्युकेशन आज तांची काबार जावपाची कितें संभावना आसा एज्युकेशन. आतां हें ते वचून लार्ज हाजे बरोबर करतले की म्हजे मतान जर ते प्रश्न मिटपा जाय. प्रश्न आशिल्लो की तांचे बुडटलो म्हणून न्ही, बंदारा नाका. प्रश्न आसा तो बंदारा नाका, आतां बंदारा ना. आसा त्या उदकान भितर जर पंप घालून उदक ड्रॉ केलें जर जाय, कोणाक भंय ना न्ही, हातून भितर भंय खंय एग्री जाल्या ते. आतां ते म्हणटा की आमकां आमचे बाकीचे जे लोक आसा न्ही तांकां विचारून निर्णय घेता. ओके. सो प्रोजेक्ट स्क्रॅप असो म्हणूंक शकना आमी. प्रोजेक्ट स्क्रॅप न्ही, तांच्यो मागणी मान्य जाल्यो. तांचे जे भंय आशिल्लो, तांकां जी एंग्जायटी आशिल्ली तो मान्य जाल्लो न्ही. म्हणजे आतां लोकांक आनी विरोध करपाचो म्हाका दिसता की विशय कितें उरला हातून. जेन्ना तांचो विशय कितें आशिल्लो की बंदारा घालतकच उदकाचो लेवल वयर वतलो, आमची घरां बुडटलीं, आमची भाटां बुडटलीं, आमचो देव बुडटलो, आयज तो विशयच ना. म्हणटकच तेंची मागणी पूर्ण केली, मागण्यो पूर्ण केल्यो, ते जिखले एक्चुअली. हें आंदोलन आतां मिटपा जाय. जिखले म्हणटा पूण हे तोंडी सगळें आश्वासनाचें नोटिफिकेशन बीन काडटले काय म्हणून हाजे फुडें बंदारा येवपाचो ना म्हणटा. नोटिफिकेशन आयज ताजो इस्टिमेट्स येतले ते तशेंच वतले आनी CMान सांगलें आसा तांकां हाजे वयर कांय ना. आमचो जो रिक्वायरमेंट आसा तो रिक्वायरमेंट एखादे वेळ ताजे फुडें आसा जर जाय जाल्यार पसून तो मुखार वचचें ना. अशें ना की केन्नाय फुडें रिक्वायरमेंट वाडलो जाल्यार आमी कितें आनी कितें स्टेप घेतले, आनी कितें स्टेप घेतले जर जाय त्या वेळार ते येवपाक शकता न्ही. आयज जें आंदोलन करता तें परत करपाक शकना तर ते. जेन्ना परत एखादे वेळ असो अटेम्प्ट जालो सरकाराचो की हांगा आतां बंदारा घालया जाल्यार तो परत येवपाक शकचे ना. ते आडायतलेच न्ही. सो तेन्ना हांवें तरी सांगलां तेन्ना हांवूय येतलो तुमचे बरोबर की आमी आयज उतर कमिटमेंट केला सरकारा मुखार आनी तो जर कमिटमेंट ताजे नंतर आनी कोणी हालयता जाल्यार हांवें सांगलां की हांव येता तुमचे बरोबर. एज्युकेशना बीन कित्याक लागून अशें तुमी एज्युकेशन म्हणटा ते लोकांक एक फियर आसता, कांय गोश्टी तांकां क्लियर नासतात, कांय गोश्टी एखादे वेळ तांकां भंय आसता आनी तो भंय खरोय आसता. आयज भंय आसलो, हांवूय म्हणनाशिल्लो की ते पयलीं बराज घाले किंवा बंदार घालो ते बुडटले अशें नाशिल्लें, पूण तरी आसतना तोय संभावना आसा ती काडून उडयली. एखादे वेळ कांय मातशें पसून कितें जालें, आतां एब्सोल्युटली क्लियर जाला की हातून भितर कोणाक भंय ना. थँक्यू. Minister, what is your say on the Kuruchare sex scandal?
No, whoever has committed this offense or whatever it is, they should be punished, and government will take, and the police department, home department will take serious note of it, and the investigation is going very fair. I think ताचे जबानी बी जाल्ले आसात. म्हजे परस तुमकां चड खबर आसतली की कोण कोणाचे विटनेसीस एवरीथींग इज म्हणजे कोणी हें जावचे पयलीं खंय हांगा लोकल लेवल हें आशिल्लें की पुलीस डिपार्टमेंट सारकी काम करना, लोकल लेवल खंय कोणाच्या प्रेशरान भितर येतात म्हणून ती क्रायम ब्रांचान दिल्ली. लोक मागणी करतात क्रायम ब्रांचान, आनी म्हाका दिसता की क्रायम ब्रांचाचे जे SP आसात जावं बाकीचे आसात, दे आर टेकिंग अ टफ स्टँड. आय थिंक द विक्टिम्स तुजे हें आसा आनी विक्टिम्स वील गेट जस्टीस. काल लोकांनी थोड्यांनी आरोप केल्लो आसा जे इन्व्हेस्टिगेशन फेरच चलतालें अकस्मात काडून क्रायम ब्रांचाक दिले ते प्रत्येकाचे एक एकट्याचे ओपिनियन आसता की लोकल लेवलाचेर खुबशे लोक म्हणटाले की लोकल लेवलाचेर सारकें जायना, पोलीस प्रेशरान भितर येता. आतां एक IPS ऑफिसर ताची चवकशी करता आनी ती क्रायम ब्रांचान करता. म्हाका दिसता की क्रायम ब्रांच यू शूड नॉट सस्पेक्ट अबाउट दी क्रायम ब्रांच. पॉलिटिकल इंटरफियरन्स एब्सोल्युटली काय पॉलिटिकल इंटरफियरन्स आसा जर जाय तितले फास्ट स्पिडी एक्शन जायना. ओके, थँक्यू सर.